पहिले दानियल प्रवादी पुस्तकांत आमी वाचता आणि तो आमकां सांगता आमकां पुनर्जीवनपण आसा. ह्या पुनर्जीवनपणांत कोण उरतात आनी कोण त्या पुनर्जीवनपणांत नांत म्हणलें आयचे पयले वाचप आमकां सांगता. पुस्तकांत बरयिल्लीं आसात तांकां सुटका मेळटली. आमी रजिस्टर केला वा ना आमच्या जिवितांत. रजिस्टर म्हळ्यार सगळ्या राजांत आमी रजिस्टर केला वा ना तर आमी म्हणटाना खंय आमी थंय पट्टी दवरून पेना बरोवन व्हरतले इंटरनेटाचेर तसलें न्ही. पगार आयचे शिकयिल्ले ते सगळे उतार आमी पाळला वा ना आमी ताका पातयेलात घेयना. पातयेता तर आनी ताका पातयेवन आमी बाबतीन घेतला तर बाबतीन घेवन जातच आमी ताच्या पावलांनी चलला तर आमची नांवां थंय बरोवन आसतली आनी ती नांवां बरोवन आसली आमची दिर्वे आनी आमचे ते केल्ले सगळे बरेपण थंय बरोवन आसता. आनी तेदळा शाबाश तेजेर पुनर्जीवनपणा विशयांत आनी हातूंत बरयला कोण पृथ्वीचे धूळ येथे निधन आसात तांचे मदली जायती जाणां उरतली. थोडी सपनाचे जिविताक आनी थोडी सपनाचे लजेक. तर मगच्या भाव भयणो आमकां हे पुराक भेर हाडूंक न्हय. बगार आमी नित्य पयले एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स आमकां कशें येता आमी कशें येता ते पण नियाळ करची. आयच्या दिसाक हांवें कितें वायट केलां कितें बरें केलां एक नियाळ करचें. सकाळीं आमी उठता वा ना म्हणलें हो सयत नेणा सगळ्या बाप आयची सुभाषणा बरयला. तो दीस वा ती घडी केदळ येतली ते बापाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाकच सगळींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. त्या खातीर बापान पुताक वस पुताक म्हणटाना आमी सकाळीं उठता ना म्हणलें आनी ते आमी रजिस्टर केला जाल्यार आमचे बरे जिवितांत मुखांतर आमचे बरे कामा मुखांतर तेन्ना आमी सगळ्या राजाक प्रकाशा परी प्रकाशताली. आनी जायत्या नितीपणाची वाट शिकयली ती सत्ताचे सत्तांक नेकेत्रा परी प्रज्वलतली. मगच्या भाव भयणो आमी ह्या समोर आसतना ह्या वाचपा मुखांतर आमकां सांगतात की ते हर एक देवान रचल्याक अंती आसा. त्या खातीर जेजुनी सांगला नवो सर्ग आनी नवी पृथ्वी उपजातली. आनी ते नवो सर्ग ही जावन आसा आमी बरी कामां कर मेल्या उपरांत सगळ्या जासांत आमी जियोवचे ते नवे जिवीत. जेजू सांगता बापा सांगता पवित्र सांगता सांत बडवे सांगता आनी बडवे सांगता ते आमचे जिवीत. सांबाळून दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयलां. तर आमची पातयणी मोरता म्हणसर ह्या जेजूचेर आसूं दी ताका आमी चिरकून दवरया. आनी तो म्हणटा भियेनाका हांव तुजे सांगाता आसा. दुसरें वचपांत हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत पळया हर एक ह्या सारको दिसपट्टे आपले मणियार चलयता आनी परतेन तीच बलिदानां पेटयता. कोण ते बलिदानां ह्या जातूंचे पोरणे चलयत ओके तीच बलिदान पेटयता. तरी ह्या बलिदानांक कांय पातकां काडची सकतच ना. पूण आमकां सकत मेळ्ळा केदळा जेजून ह्या कुर्सार जोडून और मोरून कर्स वचून प्राण केला आनी ताचे तांते रगत संवसाराक वळला. आनी ती एकच बलिदान सत्ताच्या सत्तान सगळ्या मनशा कुळाक ह्या पृथ्वीचेर दुसरे धर्मांत हे ना. हे पाताक काडचे ह्या जेजूक पातयल्या शिवाय डिरेक्टली और इनडिरेक्टली कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली ताका सगळे जनांगान दिमी मारी जाय आनी ताका पाती जायस.
तर मोगाच्या बाबणो आणि तू आम्ही काही दुबाव करचे बरी ना आणि तीच आमकां शिकयता परत पयले वचपान ती कोण ताका पातेनांत ती ससनाची लजेक पावताली कोण हाका आमी कोण पातेताव आणि ताच्या प्रकार आमी चलताव ताच्या पावलांनी आमी प्रकाशा बरी नखेत्रा बरी पळजळटली त्या नवे सर्गांत सर्गेच्या रासांत मोगाच्या बाबणीनो हे एकच खंयचे बली पूजे मन जातो और मनशाचे पात्र ते पातकान बुडलेले आणि पातकांतल्यान पात्र काडूंक जायना पातक नाचले सिनलेसनेस देवूच हे संवसाराक येवन आणि जल्मलो पातक नाचले स्त्री येतावन ना मान मोरये कुरपेन बदले तुझे ते पातक खंय आसा पातक धुवन काडला आणि तो पळयता पळय त्या आणि कथा गर्दी सांगोली ती तिच्या तावन तो देव जल्मला आणि ते आसा जाल्यार आणि तो जेजू आणि तो देव पण कंप्लीट नाच करता ते खत त्यातले तिका जल्मच्या पयलेच तिका तयार केला देव बापान तिच्या ताचे एकलेच पुताक या संवसारात येवन तिच्या उदरीत मोगाच्या बाबणो आणि एकले माते संवसारात सगळे बलिदान भितर बलिदान sacrifice एकच sacrifice आणि ते ससनाक आणि हे sacrifice आणि केले एकूच ते ससनाक आणि आम्ही परतेन ते आम्ही सेलिब्रेट करता आणि ताचे मुखांतर ते सगळे साक्रामेंट उपजावले ताचे मुखांतर उदक आणि रगत कितें ते पावले सगळे उदक आमचा बाप्तिस्म आणि रगत आमचा मिस्तेर तर मोगाच्या बाबणो हे साक्रामेंटान उपजारली आणि पातयली बावतीन घेतली आणि आम्ही कुमसार जाल्ली नीज प्राचित करून त्या करून पातकांची बॉक्सां जोडलेली आणि त्या पाताक आणि माते कोणाची पातकां तू बॉक्सी ताय ती बॉक्सातली आणि कोणाची पातकां बॉक्सी नाही ती बॉक्सूची ना अंगाक आणि वयर तर मोगाच्या बाबणो हो एकलोच पहिले म्हणाले हो कोण पातकां बॉक्सूंक हो कोण वय फसतो आपण जीवित दिवचो आणि जीवित असो जातालो आणि तोच आयला जो ऑन 10:10 I come to give life and fullness and abundance overflowing life आम्हाला जीवित दिवक जीवन बोरून तुका असो जीवित दिवक आयला आणि ते सगळे जीवित तर मोगाच्या बाबणो हाचे शिवाय खंयचे देव ना धर्मात सभा धर्म संवसारांत हिंदुआंत 5 मिलियन देव आहात 5 लाख देव आहात एका देवापती खाल 3 धर्म मात्र आहात प्लॅनेटाचेर इस्लाम जुडाइझम क्रिश्चियनिटी जुडाइझम आणि रकुनाथ आणि रकुनाथ येतालो म्हणून हे 2000 वर्सां जाली आणि कोण पातयले जुदेव क्रिस्तांव जाले इस्लाम तातूंत 3 धर्म ना एक देव कॅथोलिक धर्म मात्र क्रिस्तांव धर्म बाप पूत पवित्र आत्मा त्रिंदाद एक देव देवाची कामां देवबापाची कामां पुताची कामां हांगा कळवा अनेकल्या मजा जरा धाडटा तो तुमचे ते आयले शिवाय तुम्ही कांय चूर बरें करचे बरी ना आणि तो तुमकां शिकयतालो तो येता टीचर जावन आणि तो येता डिफेंडर तुमकां बचाव करूंक तुमकां डिफेंड करूंक तुमचे नामी तो झुजता आणि बस तो विजडम तर मोगाची म्हणून त्रिंदा एक उजो पेटता म्हणून ताले तांत 3 आसा खाली उजो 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 करले पर काल देव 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 म्हणून पावना कॉल तो नमन देवतो काय नाही कोणा मेळला की आमचो देव उल्लूंचो देव आमचो देव जीवित दिवचो देव आमचो देव रगत दिवचो देव आमचो देव रगत पिवचो देव न्ही आणि जीव घेवचो देव न्ही दुसरो देव जावन पुरो तर मोगाच्या बाबणो हे खातीर
आमचो देव म्हणटा जाल्यार तांचो तिनात एक उजोस नाटल्यार उजो म्हणून जायना, दुसऱ्यान तर उजवाड आसा नाटल्यार ते उजो म्हणून जायना, तिसरें ते उंचसाण आसा उंचसाणा ते तीन उंचसाण तीन तीन असल्या वरी ताका उजो म्हणे तातूंत क्लियर आमचे धर्मांत थंय तर मोगाच्या भाव म्हणून हे सत आमी मानून घेवचे आनी हे सता मुखार आमी जिवचे आनी तशेंची आनी तोच आमकां सांगता भिये नाका हांवूच तो म्हळ्यार देव आदलो मुखलो नाताचो हांवूच तो देव इजाकाचो अब्रामाचो आनी सगळ्यांचो हांवूच तो तर हे या तुमी पुजे सरची खंयचे देवान सांगचे हे या तुमी काय नाटल्यान कष्ट करना भक्त वचन करतना निराश जाल्यार काय नाटल्यार हे या कोणच्या देव सांगता तुमी हे या म्हूण तर मग भाव म्हणू आनी घट्ट रावचें आनी त्याचेर हाणें केली ती एक बलिदान ताचीच ती एकच बलिदान सगळे संवसाराक सत्ताचे सस्त्रांक आनी ती बलिदाना वरी आमचे पाताक वोगसाता आनी तशेंची आमी नितीवंतपणाच्या वाटेर आमी आसताव आनी सगळे रासाक आमी रिगूंक सकत जाता तर मोगाच्या भाव म्हणू पातांनी बोक्षणे मेल्ले जाल्यार पाप खातीर बलिदानां पेटोवची गरज या आमच्या आता सुभाष संदेशात कितें देव म्हणटा त्या दिसा संकश्ट काबार जातासू आता परतेन तो येता पयले सुवातेर सांगात भूकंप जाताली सूर्याची कल येता सूर्याची उजवाड येतालो सूर्य कालमांड पडटली सूर्य चंद्र प्रकाश सन सूर्य आता सूर्याचो प्रकाश चंद्रमाचेर पडना जाल्यार चंद्र कांयच ना चंद्रमा प्रकाश ना प्रकाश म्हणजे कोण सूर्यान वैगिनी कोणी सायन्स शिकल्या हाती हांगा केन्ना सूर्याचो प्रकाश चंद्रमाचेर पडटा चंद्र प्रजळटा नातर कालची रात चंद्रमा ना कित्याक सूर्याची उजवाड ताचेर पडना त्या खातीर आतां पळय बिशप आसा ताचे सकयल आसा विजी बिशप तर मेल्यार वो ताचे पोस्ट गेल्यार वीज पोस्ट आपापी गेलो ताका कोणें जेन्ना पोस्ट काडली म्हणून तूं आतां ना गो आपापी ऑटोमॅटीक गेलो पुढची कोण मागीर चान्सलर थर्ड पोस्ट परमनंट पोस्ट त्या तशें सूर्याचे कालमांड पडले म्हणटा चंद्रवन ना तर प्रकाश आसचे पडिना मागीर मळभारतान हेकेता सकला पडटाली अंतराच्यो सगळ्यो शक्त्यो लागताल्यो हालतालो दलतालो कांयच ना आनी ते दळा सायब देंवतालो पळया तवळ व्हडा पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देवून येताले मनशे पुताक समेस्त देखताले काल आमकां क्रिस्तांव मातांनी सगळे जनांक देखताले त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणो बाब साहेबो हांचो सक्सेसर 266 266 डिरेक्टर लायन हांयसर बाब साहेबाचो मानता जाल्यार हेच कारणा खातीर पळय धर्म त्या खातीर तो वेता जाल्यार संवसाराक दोन तकल्यो जावन येता आनी ताचे तर सगळे युनिवर्सिटी पॉलिटिकल युनिवर्सिटी आहात आनी ताचे थंय सगळे संवसारांत एम्बेसी आहात खंयचे धर्मांत हे ना तर मोगाच्या भाव भयण हांवें मानून घेवचे आनी कायदे संवसारांत आयले प्रवादी आनी धावपदेस तेच ते पयले संवसारांत कायदे आयले पयले कायदे टीट फॉर टॅट मैंगे मै किवी किवी कणगे कण्णून ते न्ही कायदे सगळे कुड्यार पडटा सगळे हात मारले पडटा सगळे हांगा विकल पडटा संवसारांत त्या खातीर आमकां हे संवसारांतल्यान कायदे आयले प्रवादी आनी प्रवादी कोण ते देवान धाडले आनी तांकां कोणें शिकयलें देवूच ताचेर उलयलो देव मनशाला उलयलो देव उलोवन तांकां अशें करीत तशें करून सगळें इवन ते देव टेंपल सगळें बांदता जाल्यार कितें आर्काची पेट बांदता जाल्यार सगळे प्रकार देवाचे नियमा प्रकार देवा सगळे प्रकार ताणें केला त्या खातीर बायबल जीवो बूक पुस्तक त्या खातीर एक डेड पुस्तक न्ही कितलें तूं ताजेर रिफ्लेक्ट करता तितलें तूं वयर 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 आनी उतीन जनवायेन भरता आनी देवाचे सत्तेन तूं भरताय तर मोगाच्या भाव भयणो हे आमकां देवान सांगचें आतां
आमकां भें हाडून न्ही म्हाका तयार जावंक आमचे जिवितांत मरण आसा आनी तें मरण जाल्या उपरांत आमकां एक पुनर्जीवनपणाची एक सर्तीचें राज आसा त्याक आमी फातेची त्याक तें आमी फोकस दवरची आमचें जिवीत कितें न्हय कालचें न्हय आतांचें म्हाका मुख्य जिवीत आज आमी हातांत घेवन जीवन आसा माय लायफ इज नीदर ऑफ द पास्ट नॉर ऑफ द प्रेजेंट बट ऑफ द फ्युचर वी एंटिसिपेट इन द प्रेजेंट एंड वी लिव तशें आमचें जिवीत जावन आसा त्या खातीर आमचें फोकस त्या चलती राजाचेर तुजें राज आमकां येवं तें राज येवन आमी तेचें राज खंयचें स्वताचें नितीचें आनी मोगाचें तें राज आमी जीवन आसा तर आमची नांवां ती बरयल्लीं आसतात आमी मेल्या उपरांत आमी थंय पावतले हें भाग आमकां सर्वांक फावो जावन दी आनी तशेंच आमच्या जिविता मुखांत आमचे निस्वार्थ सेवे मुखांत आमी हेरांक गरजे पावून आनी तशेंच हेरांकी आमी जेजूसी हाडून आमची पातकां आमी बगसून घेवची हे आमचे देवान दिल्ली पदवी आमकां सर्वांकी आसा की तें तुवें म्हज्या खातीर केलां दुबळ्या खातीर तें बरें आमकां जातलें आनी आमकां थंय आसा पावूंक आमकां सुलभ जातलें हें भाग आमकां फावो जावन दी बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.